दीस शनिवार ऑगस्टाची 16 तारीख 2025. पहिले वाचक जोशुआ प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचक अध्याय 26 वळ 14 तावन 29 पर्यंत. जोशुआ सगळ्या लोकां लागीं म्हणालो, देखून आतां सर्वेस्पराक भियोन चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आनी सर्वेस्पराची स्तुती करा. पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची. म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. लोकांन जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकूल मोन ना. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर हाडिल्लीं आनी ताणेंच आमच्या दोळ्या मुखार व्हड आजापां केल्लीं. आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पयण करून गेल्ल्या त्या सर्व लोकांच्या देशांत ताणें आमची जतन घेतल्या. सर्वेस्परान ह्या सर्व लोकांक आनी आमच्या की पयले ह्या देशांत वस्ती करून आशिल्ल्या अमोरितांकी भायर धांवडायल्यात. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या, कित्याक तो आमचो देव. तेन्ना जोशुआन लोकांक म्हळें, तुमच्यान सर्वेस्पराची सेवा करूंक जायना, कित्याक तो एक पवित्र देव, प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसिनातलो देव. तो तुमचे गुन्यांव आनी तुमची पातकां तो भोगसूंचो ना. सर्वेस्पराक सांडून परक्या देवा फाटल्यान तुमी वेशात जाल्यार ताणें तुमकां हाचे आदीन बरें केलें जाल्यारय तो तुमचेर ख्यास्त धाडून तुमकां नास करतलो. लोकान जोशुआक जाप दिली, ना, आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. जोशुआन तांकां म्हळें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी निर्धार घेतला म्हूण तुमकां साक्षी तुमीच. तांणी जाप दिली, खरेंच आमी साक्षी. तर तुमचे मदें आसलेल्या परक्या देवांक पयस करा आनी तुमची काळजां सर्वेस्पराक इस्रायेलाच्या देवाक दिया. लोकान जोशुआक जाप दिली, आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाची सेवा करतल्या आनी ताचें उतर आयकतल्या. त्या दिसा जोशुआन लोकां पासत एक सल्लो केलो. ताणें शेकेमांत लोकांक कायदे आनी नियम दिले. जोशुआन ही सर्व उतरां देवाच्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरयलीं. ताणें एक व्हड फातर घेतलो आनी तो शेकेमांत सर्वेस्पराच्या पवित्र स्थानार आसलेल्या शिदूर रुखा पोंदा उबो केलो. जोशुआन सगळ्या लोकांक सांगलें, पळया, हो फातर आमकां एक साक्षी, कित्याक सर्वेस्परान आमचे कडेन उलोवन सांगिल्लीं तीं उतरां ताणें आयकल्यांत. तुमी तुमच्या देवाचो तिरस्कार करशात जाल्यार तो तुमचे विरोध साक्ष दितलो. उपरांत जोशुआन लोकांक धाडलो, हर एकल्याक आपापल्या दायजाचे भुंयक. ह्या गडिता उपरांत नूनाचो पूत जोशुआ सर्वेस्पराचो सेवक आपले 110 वर्सांचे प्रायर मेलो. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 16 1 तावन 2 आनी 5, 7 तावन 8 आनी 11. श्लोक. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तुंचो म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हजे जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिनवासतां. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्कन म्हाका ती उगडासाक हाडटा.
सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हज्या उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालसो ना. श्लोक. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. श्लोक. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज. उद्गार. अलेलुया, अलेलुया. सदैव तूं बापा, सर्गा संवसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राज्याचे घोटू ल्हानांक तुवें उगडलाय. अलेलुया, अलेलुया. शुभ वार्ता. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 19, वळ 13 ते 15 पर्यंत. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरून मागचे खातीर लोकांन तांकां जेजू सरशी हाडली. शिसांनी तांकां हाडलेल्यांक बेस्टायलें. तेवळ जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांचेंच सै. उपरांत तांचेर हात दवरून तो थंयसो फुडें गेलो. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. सर्वेस्पराचे परजेक नितीवंत आनी विश्वासपणान रचलेल्या देवाचेर अखंड पातयेणेन सगळ्या काळजा मनान ताचो मोग आनी सेवा करूंक आयची देवस्तुती आपोवणें दिता. हें आपोवणें सासणाक बाळचें तसलें म्हणलें सत उगडापें करता. आयचे सुवार्थेंत नेणतल्या भुरग्यांक जेजू लागीं आपोवन ताका बेसांव दिवन त्या ल्हान भुरग्यांचे सारकें नेणतल्या काळजा मनाचीं जावन सर्गीचें राज आपणावयेत म्हूण जेजू आमकां शिकयता. संवसारान नितळ अंतस्करणान एका देवाक साक्ष जावन जियोवची ती खरेंच भागी.